नमस्कार मुंगेली मोगाची गोंयकार भाव भयणां तुमी सगळीं कशी हाय सजमत मुंगेली मोगाची भाव भयणां एकदम बरी हाय म्हणून जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिम आनी सगळे रिलीजनाची बरी नाय देखून जाल्यार रचणार बापान जेजू क्रिस्तान भलांगीन सायबीण मायन सातां भोक्त गोंयच्या साहेबान तुमचेर बेसांव घालूं आनी तुमकां सदांकाल खुशाल दवरूं म्हज्या मोगाचे गोंयकार भाव भयणां म्हजेर जायत्यो असल्यो तायण्यो येयल्ल्योय आनी म्हजें दूख हांव केन्नाच कोणाकूच दाखयना खऱ्यानूच म्हजें दूख हांव केन्नाच दाखयना पूण रचणार बाप वालांकेन सायबीण माय म्हाका राखता आनी म्हजी आवय बापूय सोंपले उपरांत कोण ना असो म्हाका दिसना म्हज्या सांगात आख्खो संवसार लोक म्हजे मोगाची गोंयकार भाव भयणां आसात आनी तुमचेच आशिर्वादान तुमच्याच मागण्यांनी हांव एकदम बरो आसा सदांच म्हजो पागाराचो अर्दो म्हणजे चवथो वांटो म्हज्या आवयक धाडटालो आनी हें लोकांक सांगून म्हजें नांव जोडूंक येवंक ना पूण आतां म्हजो चवथो वांटो काजार जावंक ना म्हूण कोण ना फाटल्यान तो चवथो वांटो हांव म्हजे सायबीण मांयच्या हातान घालता आनी हातान घातले उपरांत म्हजी सायबीण मांयक चवथो वांटो जे पळय हांव दिता म्हज्या आवयक बापायक दितालें तें सायबीण मांय घेवन वयचें ना म्हूण हेंवूय म्हाका खबर आसा पूण हें पळय म्हजें चवथो वांटो सायबीण मांयचे हातान हांव दितां कारण फुडाराक म्हाकाच उपकारतेले देखून एक सायबीण मांयचे हातान हांव घालून ताजे आशिर्वादान सायबीण मांयच्या ते हांव म्हजी फुडाराक फ्युचराक दवरता आनी हांव आतां कितें कोत्तां तें हांवें राती आख्खेत म्हज्या मोनान सायबिणीन मायन वालांकेन सायबिणी मायन मोनान घातलां तेंच हांव करतां जायते जाण म्हणटात गेल्ले वर्साक तूं एका नांव घेतालो तें आतां घेयना म्हणजे तेंवूय जाल्यार आलवांतीन तेवूय जाल्यार आलवांतीन हांवें घरा दवरून येयलां तेयीचे जागो तेय दिला आनी आतां हांवें म्हजे वेलंकीन सायबिणीक वेंगयल्या कारण वेलंकीन सायबीण ही जावन आसता जेजू क्रिस्ताची आवय जायत्या भासांनी आमी तेक पाचारता मूड सायबीण वेलंकीन सायबीण लिब्रामेन सायबीण एकूच आवय देखून ही हांवें म्हजो चवथो वांटो मांयक पायक दितालो तोच म्हजे सायबीण मांयच्या हातान दिता आनी जे गरजेच्या टायमार हीच सायबीण मांय म्हाका तेच म्हजे चवथो वांटो हांव जें पळय कितें दिता तें म्हाकाच उपकारतेलें देखून सायबीण मांयक फुडें घालून ह्या धोब्याक हांव हात लावचो ना जे मेरेन सायबीण मांयन म्हज्या मोनान घातले शिवर कितल्योय तायण्यो येवड्यो कितले कोश्ट येवं कितले त्रास पडो मरण पासून येवं दुयेंत पासून पडूं आतां ती रुपय पासून ना जाल्यार त्या धोब्याक हांव म्हजी सायबीण मांयचो हुकूम नासतना हांव हात लायचो ना
तुमी जावन आसता म्हजी राखणदार, म्हजी मोगाची सायबीण माय. आनी हें जें पळय म्हजे कश्टांची तुमी म्हाका ही बरी सावध भलायकी दिल्या, ती हांव म्हजे सायबीण मायचे मुखार हें हांव दान घालता. म्हजे मोगाचे हो जावन आसा तुजो रायट, हो म्हजो रायट न्हय, हो जावन आसा तुजो रायट. आनी हांव जायतेच रिणांतूय आसा आनी हांव जाणा म्हजी सायबीण माय तूं म्हजी हीं रिणां फारीक करूंक तूं म्हाका घोटाय आनी बळ दितेली म्हणून. पूण हो जावन आसा तुजो हाक, हो तुका हांव दितां, हितूंतल्यान हांव कोणाकूच दिवचो ना, कारण हो जावन आसा तुजो रायट म्हजी मोगाची सायबीण माय. ह्या गांवांत तुवें म्हाका पावयला, बरी सावध भलायकी दिल्या. थँक्यू सायबीण माय. तुजे आदारानूच हें हांव काम कोत्तां. हें जावन आसा तुजें दान. आनी हेंवूय जावन आसता रोचनार बाप सांतां भोक्त जेजू क्रिस्त, ताणी म्हाका ही सावध भलायकी दिल्या. आनी तुमीनूच म्हाका ह्या गांवांत परत पावयला, बरे शांतीकायेन, बरे घोटायेन, बरें जेवण, बरें फ्रेंड्स, बरे आवय बापूय. ह्या संवसाराक जायतीं जाण म्हाका वाखाणटात. तसोच म्हजो यूट्यूब चॅनलूय जायत्या जाणांनी सबस्क्रायब करपा रोचनार बाप सायबीण माय सांतां भोक्त तुमी तांच्या मनान घालून हे गरीब भुरग्याक, माय पाय नासलेली भुरग्याक तुमी आदार करूंक तांचे मनान घातलां. आनी हे फुडें आनीकूय सबस्क्रायबर वाडोवपाकूय रोचनार बाप सायबीण माय तुमचो म्हाका आदार जाय. आनी लोकांचे सगल्या म्हज्या मोगाच्या भाव भयणाचे मनान घालून हे गरीब भुरग्याक तुमी आदार दिवंक तांचे मनान घालचें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया जिजस. हे धोब्याक हांव जे मेरेन तुमी म्हजे मनांत घालतनाय ते मेरेन हे धोब्याक हांव हात लायचो ना. थँक्यू वेरी मच. यशेंकूच मुगे मोगा सायबीण माय म्हाका घोटाय दी आनी केन्नाच दूख आवय बापूय नाय अशें म्हाका दिसोय नाका, कारण आख्खो संवसार म्हजी मोगाची भाव भयणां म्हाका सांबाळटात आनी राखतात. हेच परी तूं आख्खे संवसार म्हजी मोगाच्या गोंयकार भाव भयणांचेर बेसांव घालून तांकांय वायट विघ्नांतलीं तूं तांचेर पिडा दुयेंस येता ती पयस कर. आनी जीं जाणटीं तशींच नेणटीं जावं भुरगीं कुसब्यान आसलेलीं तांचेरूय जायत्यो तायणी येताय, जायते पेन जाता. तांकांय तूं तुजो जेजू क्रिस्ताचो आशिर्वाद घालून सायबीण माय तूं तांकां हे दुयेंसांतलीं पिड्यांतांतलीं दूख तांचें पयस करून तांकां नवें जिवीत दी म्हणून सायबीण माय वालांकीन तुजे थंय हात जोडून मागता. थँक्यू सायबीण माय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया जिजस. अशींच म्हजीं मोगाचीं गोंयकारां भाव भयणां सायबीण मांयचेर, रोचनार बापाचेर, सांतां भोगतांचेर विस्वास दवरात. कितेंय मागता तें आतांच मागल्यार तुमकां आतांच मेळना. घोटाय घेवपाक जाय,
शांती घेवपाक जाय आनी जेजूक सायबीण मागीर सांता मोगतांक टायम दिवंक जाय. मेहनत करूंक जाय, कोश्ट करूंक जाय. रचणार बापान आमकां गिरेस्तकाय दिल्या, पूण आमी म्हणटात आमकां गिरेस्त रचूंक ना. आमकां गरीब रचल्या, देखून आमी भीक मागोन पोट भरता कोणा लागीं मागोन. पूण ही भीक मागता ते दुडू गिरेस्तकाय आमी मनशान केल्यात. दुडू गिरेस्तकाय जी पळय तूं लोकां थंय भीक मागता वो आतोयर काडून दिमी घालून पांये बरो आसल्यार पासून ती तुजी गिरेस्तकाय कुडीक दिल्या. ती पयशे जेवण ना जाल्यार हायल्यार तुजें पोट भरचें ना. जे वस्तू आमी रचणार बापान झाडां पेडां रोयल्या त्यो वस्तू खायल्यार तुज्या पोटाची भूक मरतली. कोश्ट करात, त्रास काडात, मेहनत करात, एक एक रुपय जोडात आनी तुमचे सांबाळात. आमी जायते फावटी दान घालता, खंयसरू दिता आनी कितें करता तें दान सायबीण मागीर रचणार बाप घेवन वचना. हें आमी करूंक जाय. जे गरीब सारकी आंकवारपणी भुरग्याक जल्मांत हाडून रस्त्यार उडयतात, जी आवयक काळीजूच ना आपल्या कुसब्यांतल्या रोगताचें भुरगें जल्मांत येयलां तेजेर बापूय खबर ना, माय पाय सोडून दितात, त्या भुरग्यांक आमच्यो माद्र्यो तांच्या घरांत व्हरून क्रिस्ती धर्माचो रस्तो रचणार बापाचें शिकोण शिकयतात. पूण तुमी रस्त्यार रावन भीक मागता, 10 रुपया दी, 20 रुपया दी आनी कितें दी, हें न्हू सारकें. आतांच तुमकां वेळ आसा, कोश्ट करून जियेयात. ना तर नदर मारात. कोरोनाच्या टायमार जायत्या जाणांक भायर सरोंक मेळनासलें 1 वरस 1.5 वरस. तेदना ते भीक मागताले, ते भिकारी मेले. त्या भिकाऱ्यांक तुमी घरांत वचून जेवण दिलें. तेदो तेणी पोट केशें भरलें भीक मागनासतना. जाल्यार तुमची ते तुमी गोंयकार भीक मागता म्हणटरी आवयता आपण तेका 100 रुपय 50 रुपय घायले म्हणटरी तुमकां दिसता ते आपण देवा पावयलें. देवा पावयनाय, तुम त्या मनशा पाड घालताय, वांकडो रस्तो दाखयताय, देंवचाराची वाट दाखयताय. भीक घाली नाकात. तुमचे लागीं होऱ्यानूच घोडटा ते शॉपार आसा, जेवण कितें दियाय, कितें खावपा दियाय. ते पयशे दिवन ते भिकारी आपले फॅमिलीक पुसतात, पोट भरतात. ते तुमी पळोवंक ना, ते सोरो पितात वा आनी कितें करतात कोणाकूच खबर आसना. मोगाचे गोंयकार भाव भयणां, हांवूय गरीबूय, तुमी गरीबूय, तुमी मेहनत करून त्रास काडून घाम वारून देवान दिल्ले कुडीक तुमी उजार करून हे दुडू कमायतात. ना तर आमी भिकूच मागतले आसले चिंतात. अशें तुमी करिनाकात. आयज काल फेसबूक सवाय पडलो आसा. फेसबुकाचेर जायती जाण रडटात, आपल्याक कितें धाड, 2000 धाड, 3000 धाड, जेवण ना, हें ना, तें ना, तें ना आनी रडोन दुकां झरी करून मॅसेज घालतात मॅसेराचेर हूंय हूंय. आनी आमकां चुरचुऱ्या दिसतात तांकां दिवपाक. तांचे लागीं बरे बरे मोबायल आसा, मोबायलाक कार्ड घालपाक 500-600 रुपया ते खंयचे आसता ते कोडे. बरे बरे मोबायल घेवन भोंवपाक खंयचे आसता ते कोडे. जाल्यार तूं खंयच सायडीं भिकारी, खंयच सायडीं गरीब. आनी आमकां मोबायलू नासले जाल्यार तुम आमकां पयशे कितको मागता आसलीं. हे मोबायल आहाय म्हूण तुमकां जाय तें आपणागे नाक जालो प्रॉब्लेम सांगून भीक मागपाक संवय जालो. कोश्ट कोराय, घाम वारुयाय, रडटाय, दूख गोडयताय, जेवण ना, भुरग्यांक कांय ना, हें ना, तें ना, नाक जालो सांगून आमकां पिशीं कोत्तात. काम करात, खंयसर वसाय न्ही. ते पयशे दिले म्हणटच तुमी फॉलगां मारतात आमच्या पयशांचे. पयशे तुमकां पावले म्हणटच तुमकां आमचो फोन पासून करपाचो उडगास आसना. दुसऱ्या मनशाक सोदता, दुसऱ्या मनशा बली भीक मागताय. ताणी पयशे दिले, तिसऱ्या मनशा बली वयताय. हेसो म्हाका जाय जाण गोंयां हूंय हूंयसान मॅसेज येताय रियली. पूण तांकां हांव इग्नोर करता. म्हजें दान दितलो हांव सारकें रायट जाग्याचेर. आनी जायते जाणांक हांव रिणांतूय आसा. हांव ना मोडिना आनी तांकां दिना म्हण, कारण ते तेंचो रायट तेणी म्हाका गरजे वता पावला. पूण हांव तांकां गरजे वता पावता. पूण
थोडोसो टायमूय जावं रचणार बापान म्हाका आशिर्वादूय दिवपाक जाय. हांव दितांच दुसऱ्याचे भाशेन हांव कोणाचे खावून वचना. देवान म्हाका हातपांयां भलायकी दिल्ली आसा, पूण थोडोसो टायम जावं. आनी जे कोण रावल्याय तेंकाय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान तुमचेर बेसांव घालो म्हणटा. कारण तुमी जे म्हाका गरजे टायमार एक उतराचे आदार दिल्लो आसा आनी जायतो तुमी म्हाका रावल्याय म्हूण तुमचेरूय देवान बेसांव घालूं आनी सदांकाल तुमकां खुशाल दवरूं. हीं बेसांवां दुडवांनी विकतीं घेवंक जायना. हीं बेसांवां तुज्या काळजांतल्यान फिलींग जायन येवपा जाय. आनी जीं कोण बेसांवां आपल्याक मागता तीं बेसांवां बेश्टीं पयशांक लागपाचीं. पयशे दिले बेसांव गेले. पूण जीं पळय हांव उतरां उलयतां तीं रचणार बापान म्हाका ओरिजिनल काळीज दिलां, तितूंतल्यान फिलींग घालून मोगाच्या. आज म्हाका वयर काडलोय आसा हो शाहू आल्मेदा. ताणें म्हाका, हांव कांतारां कोत्तालो खरो, पूण ताणें आपलें म्युजीक म्हाका करून आपलो टायम पेडार करून ताजे बायल भुरग्यांनी जायतो म्हाका वयर काडलो आसा. आनी आयज हांव बरो कांतोरीसूय जाला. लोक म्हणटा हांव मुडिना. लोक म्हणटा तुजो आवाज एकदम बरो दिसता, सिटींग गेल्यार खूंय खूंय म्हणटाय तूं बरो मुखार पावतलो, तियात्रां अशें तें जायतें सांगता. हें लोकांनी म्हाका मानून घेतलां, लोकांनी म्हाका वयर दवरलां म्हजे मोगाचे भाव भयणांनी. आनी म्हजें नवें कांतार येवचें आसा. मिनिंदे चांदोर ह्या चॅनलाचेर जाता तितलो बेगीन सबस्क्रायब करात. ताजेर तुमकां रोखडें नोटिफिकेशन येतलें. आनी सजमोतां म्हजीं मोगाचीं गोंयकार भाव भयणां, म्हाका तुमी आदार दितेलीं, म्हजो चॅनल सबस्क्रायब करतेलीं. जसो हो आयज म्हाका फाल्यां तुका चॅनल सबस्क्रायब केला तसोच तो मिनिंदे चांदोर म्हजें ओरिजिनल ऑफिशियल तो चॅनल, ताजेर फकत कांतारां घालता हांव, तोवूय चॅनल सबस्क्रायब करतेली म्हणून तुमकां रचणार बापाच्या आशिर्वादान आनी तांच्या उतरांनी काळजांतल्यान आदींच फुडें हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हजे मोगाचे गोंयकार भाव भयणां. फकत 4 ते 5 म्हयन्यां भितर म्हजें जिवीत फुलांनी भरपाचें आसा. आनी हें सगळें म्हजी सायबीण माय वालांकीन जेजू क्रिस्त, रचणार बाप, सांतां भक्त, गोंयचो साहेब आनी तशींच आख्ख्या संवसाराक आसलेलीं म्हजीं मोगाचीं गोंयकार भाव भयणां, हें सगळें घडलां तें तुमकां लागून. एक सुरू आसलोलो एक बड्डे हांवें केन्नाच म्हज्या फ्रेंडा सांगाताक करूंक हांव केन्नाच पावोंक ना. जी म्हजे बड्डे सेलेब्रेट आमची सिल्विया बायेनूय केली आनी म्हाका जायतो खुशाल केलो ताजी फ्रेंडाय आनी तेंवूय आनी सगळी A to Z पार्टी तेणें दिली. तेन्ना आमगेले बेजारूय जाता. म्हळ्यार म्हज्या काळजांत जी पळय फिलींग आहाय न्ही ती म्हज्यान लिपोवपा जायनाय. म्हजे गोंयकार म्हाका भाव भयणां, रियली तुमकां सांगता म्हज्या जिवितांत ज्यो मिरेकल तुमी कोत्ताय आनी जायतो लोक म्हाका मानताय आनी जायते जाण म्हाका बड्डेयाक वीश केल्या, फोटो घायल्या. कितल्या जाणांक थोड्यां बाबड्या हांव थँक्यू वेरी मच ती म्हणूंक पावलो ना. देखून गुन्या बक्षांनी तुमकां मागोता, तुमचे काळीज बी दुखोल जाल्यार आपण तिगे बड्डेया वीश केल्या, तिगे फोटो घायल्या, तिगे हें घायला, पूण तुवें आमकां एक थँक्यू एक लायक दिवं केलो ना म्हणाकाय म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणांना. खूंय चुकोत जाल्यार हांव गुन्या बक्षांनी मागता. कारण तुमचोय म्हगेले फेसबूक फ्रेंड कितू आहाय ते जाय जाणांन घायले देखून व्हिडियोचेरय सगळें आदींच फुडें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणांनी. आनी कामाचेरय आसत हांव सगळ्या गोत म्हाका टायमूय मेळना, कित्याक आमकां हिंग काम करून ते पयशे दिताय. आमी बेस्ट न्हिदोन रावन आमगे टायमपास करप न्ही मोगा गोंयकार भाव भयणांचो. आनी जायते जाण आहाय म्हजी पासत मागताय, मागण्या माग दवरताय आनी तुमगे बेसांवांनी आज हांव उंचली पेंवड्यार आहा. आनी एक पाट म्हगे मोगा गोंयकार मोगा भाव भयणां एकूय पाट दिमगान तुमकां काळजांतल्यान मान बागयता. आख्खो संवसार जायता म्हटल्यार व्हिडियोच्या हे भाशेन उलयता. म्हाका सबस्क्रायब करपा जाय, म्हगे चॅनल वयर काडपा जाय येश म्हटल्यार, पूण चॅनल सबस्क्रायब कर नाका, पूण ही म्हगेली मोगा गोंयकार भाव भयणां काळजांतल्यान फिलींग जाय न्ही मान बागयता तुमकां.
थँक्यू व्हेरी मच. रियली चड हुशाल हांव, चड हुशाल. दुखी म्हणना, जाय जाण दुखी जाताय. रियली आपणागे माय पाय ना, एक सुरो गोंयांत गेलो जाल्यार कोण आहा कितें का तेश करून चिंताय. पूण म्हाका तेसो फिलिंग्स येयलो ना, कित्याक तो आख्खो संवसार लोक म्हगे मोगा बाबण जावं शेजारी सोयरीं भाव भयणां खूंय बाणाले, कालांगूट, पणजे, सांग्यार, बेतलां, सारजोरा आख्ख्या संवसारा वयत थिंगसा म्हाका मान दिताय. आनी म्हाका जना भुरगे, कुडतोरी भुरगे, चांदोर आनी खूंय खूंय खुंयचे कोडी वच जावं बाराची वच बियर मारपा ती मुगे पयशां करून रेडी. हांव बियर पिता म्हळ्यार कितें खावपा गे, बीफ गे वो कितें गे ते हांव हात म्हळ्यार सायडी मुगे बील रेडी ते पेड करून वयताय. मोगा गोंयकार भाव भयणां हें कित्याक घडटा आनी केश करून घडटा रचना बाब तुमची मनां घालता म्हाका खबर ना. मोगा गोंयकार भाव भयणां आनी वयल्या मागीर म्हणटाय तूं आमचे पासत मागत तेंच आमकां पुरो. आमकां आनी तिगे एक रुपय दिवूं नाका, पयशे जोडले हजरांनी खायले माजरांनी. पूण तूं आमची पासत आमगे जाणटेल्या नेणटेल्या पासत तूं पळय मागत आनी तिगे काळजांतल्या फिलींग घालून तेंच आमकां व्हडलें पुरो. रियली तेंच व्हडलें पुरो अशें करून ते म्हणटाय. पूण म्हाका बरें दिसना तेंगले बावड्यान ते कश्टां पयशे आनी तुमी खूंय वयत थिंगसा म्हाका एक रुपय मोडून दिनाय. पूण तुमी म्हणटाय जाल्यार हांवें जोड हांवें म्हगेले पयशे कितें करपाचे अशें करून म्हाका दिसता मोगा गोंयकार भाव भयणां. पूण जाय जाणान म्हाका गोंयांत गेले ते दोना ट्रीट दिला, म्हगेलें बील हारी केलें खूंय गेलो कोडी कितें करूं तें तुमकां देव बरें करूं. तशेंच पिठो दे मायणा गेले तियात्रांतूय हांव नाचोन जायते नांवूय जोडलें, जायते जाणांनी म्हाका पयशेय दिले. एल्वीस म्हणटाय तेणें, मागेलो आमगेलो जुलियो म्हणटाय तो चांदोचो तेणी, आनी तशें बाणाले पियो फेर्नांदीस हिंगाचो बेनावली पेडा तेसो पिटर दे पेडा तियात्रीस अशें करून जाय जाणान म्हाका वयर काळा. आय लव यू म्हणटा तुमकां काळजांतल्यान. रियली तेसोच आमगेलो हो फ्रांसीस दे तुये, मार्कूस वाज, रियोमा मारियो मिनेजासागे चेडूं, मारियो मिनेजीसागे चेडूं भांगार मनशां. रियली मान बागयता तुमकां सगळ्या काळजांतल्यान. रियली आनी देवान तुमकां सदांकाल खुशाल दवरूं अशें एक म्हाका तुमचे मुखार येवपाक ऑलवेज सॉरी इंग्लीश उतरलें सदांच तुमचे मुखार खुशाल दवरपा देवान म्हाका शक्ती दिल्या पुरो, पावर दिल्या पुरो. आनी देवान आजी पासून म्हाका सांबाळना सदांकाल खुशाल दवरला. थँक्यू व्हेरी मच. काळजांतल्यान देव बरें करूं. रियोमा बाये हांवें बेनावली गेलो तेन्ना तें स्टेजचेर जालें बाये एक फोटो काडया गो म्हळें. ऑफकोर्स म्हणून लागलें काड म्हणून लागलें. भांगार मनीस रियोमा, मारियो मिनेजीसागेलें चेडूं भांगार मनीस. काळजांतल्यान तेका सलूट मारता. आनी कोण जाल्यार प्रावडपण करता हें कोन्ना आपूण सुपर स्टार वर्ल्ड तियात्रीस अशें तेणें तेसो केलो ना. हे ल्हानविकायेन हालतीकायेन भोंवपी भुरगें रियोमा बाये काळजांतल्यान तेका मान बागयता. रियली आनी आयज तेणें मातसो एक तियात्रूय काडला, बरो तियात्र. तेगे डॅडी एक बरो सारको भांगार मनीस आनी बरो तियात्रीस. तेगे डायलॉग कितें सारकी, ओपार कितें सारकी. आयज पासून तो संवसार सोडून गेलो खरो, पूण आयज पासून तेगे तियात्रांचो उगडास येता. आमगे चांदोर, गिड्डोली, कोपेला कोडे मारियो मिनेसा तियात्र काडलो जाल्यार आमी रोखडे थिंग आमगे गांवां हाडटाले. आयज पासून उडक आसा, भले तो संवसार सोडून गेला, देवा जाय जालो वस्त आमकां मेळना. देव डिसायड करता आमकां सगळ्या मरण आहा, सगळ्या मरण आहा. कोण संवसारान रावयना. आयज तो मेला हालीं तूं मरतलो, परां हांव मरतलो. पूण संवसारान बरें केसो जिवीत जियेल तें आज मारियो मिनेजीसान संवसारान बरें नांव दवरलां, बरें लोकां बली जायते जाणां तियात्रीस केले वयर काडले. आयज मारियो मिनेसाचें आमी बरें उलयता. मारियो मिनेजीसान बरें करना जाल्यार मारियो मिनेसाचें उलयच नासलें बरें. कारण मारियो मिनेजीस म्हणटाय तो एक पावरफूल बऱ्यांतू बरो डायरेक्टर. देवान तेका ह्या संवसारान कसलीच चूक बी आदारली. आमी ना म्हणाय चूक कोण आसता मनीस कोण ना आदारताय. पूण कसल्यो चुक्यो बुक्यो केल्याय जाल्यार तेगे जिवितान देवान तेका हें बरो वावर केला. जायते जाणांन वयर काडे हेजे नदर घालून सर्गीं राज फावो केल्या पुरो.
आमगे मारियो मिनेजीस आनी तशें बऱ्यांत बरें डायरेक्टरूय गेले. देव बरें कर तुमकां काळजांतल्यान थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा. आय लव यू सगळ्यांक.